સમયસ તમે ઉભી રહ્યા સંતોષમો સુવો તો સોમિયા તું જાગ્યા પાપરા સ્તુતિ તુજી કરતા ઉદરિયા बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रत्मेचे नावी शांती तुमचे सोबे असू मोगाच्या नऊ आज आम्ही सगळे फिरगस कुटाम एकवटान आणि मोगान आमच्या त्रिएक देवाक आराधन करूंक ह्या देव मंदिरान सांगता जमल्या. आज आमी 50 आणि 8 भुरगीं तिरावणेचो साक्रमेंत स्विकार करूंक तयार जाल्या आसता. आयची देवस्तुती पवित्र आत्म्याचे येणे
भावार्थ परगट करूंक एक देणे मुन्नी आळूंक आपोवणें दिता. जीवन जेजू क्रिस्तान आमकां दिल्लें भोव व्हड देणें जावन आसा पवित्रत्म. धर्मदूत पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान भरले आनी धैराधीक जाले. जेजूचें काम मुखारसून वरच्याक ते नवे मनीस जावन बदल्ले. आज आमच्या फिरगजेंत तिरावणीच्या संस्कारा मुखांत त्याच पवित्र आत्म्याक आमी स्विकार करता. पेंतकोस्ता दिसा पवित्र आत्म्याक स्विकार केले शिस्त तांच्या बावर्तांत थीर जाले. आमच्या तिरावणीच्या संस्कारा मुखांत आमी धैरान सोम्याक साक्ष जावन जियोंक आमकां कृपा मेळच्या पासून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळी मागया. पेंतेकोस्ता दिसा आपोस्तलांचेर जाल्लो प्रभाव बदलावण आमकांय तो अनुभव जावच्याक हो दीस देवान न मेळला. 58 भुरग्यांक आनी आमकां समेस्तांक पवित्रत्म्याच्या येणे आसूं पेंतेकोस्तोचो अनुभव जावच्याक आमकांच सोम्या मुखार तयार करया. आमचें काळ जमाना आयतीं करया. पातकांचें बोक्साणें मागया. सांगता म्हणया हांव पातकी आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्या विसारूंक सांगता. मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट धरून आनी बरें सरून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. हुमचो अपराध हुमचो अपराध हुमचो व्हड अपराध ह्या पासून लगेच सदां संपकार भरी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सरस्परा देवा लागी विनंती करात म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सस्नाच्या जिविताक पावो. Yeah.
प्रार्थुया। कनवाळ्या बापा, तुवें केल्ली बसवणी पाळून तुज्या पवित्रत्म्याक आमचेर धाड, आनी आमच्या समय जेजू क्रिस्ताच्या शुभ वर्तमानाक मनशा मुखार आमी साक्षी दिवंक ताच्या धैरान आमकां भर। आमच्या समयांत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्रत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना। आमेन। इजाया प्रवादाच्या पुस्तकांतले वाचप। जेस्तेच्या मुळाक एक कोंब फुटतलो आनी ताच्या पाळांतली एक कोंबरी उपजतली। सर्वेस्पराचो आत्मो ताचेर येवन रावतलो, जानवयेचो आनी समजणेचो आत्मो, बुद्धीचो आनी पदवेचो आत्मो, सर्वेस्पराच्या शाणेपणाचो आनी भिरांतीचो आत्मो। सर्वेस्पराची भिरांत ताचें प्रेरण जातले, तो वयल्या वयर पळोवन न्यायनीत करचो ना, लोकांचे आयकून तो फर्मान मारचो ना, तो प्रामाणीकपणान दुबळ्यांक न्याय करून दितलो, देशाच्या लांबिका खातीर नीती निर्णय घेतलो। देवाचे उतर हे। दाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर। दाड तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर। आत्म्या मुझ्या सर्वेस्पोराक नावान, सर्वेस्पोरा मुझा देवा कितलो तू वर्तो, महिमेन नी वैभवान भरलो, प्रकाश परीत मंतान नेसलो। दार तुझा अत्म्या सर्वेस्पोरा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर। पृथ्वी तुवे तिचे बुन्यादीचे बांधून हाडल्याय, ससनाच्या ससनाक ती थिरगट केल्याय, मानता परी दर्यां तिका पांघरून धरल्या, तिचे पर्वत दोंगर तुझ्या आत्म्या सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर। कितली विविध तुझी कृत्या सर्वेस्परा, जाणवयन सर्व वस्तू तुवे केल्याय, पृथ्वी सगळी तुझ्या प्रश्नांनी भरल्या, तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर। दार तुझ्या आत्म्याक सर्वेस्परा आणि संसाराचे रूप तू नवे कर।
धर्मदूताची कृत्या पुस्तकांतले वासप पेंतेकोस्ताचे परबेचो दीस आयलो आसता शीस सोमेस्त एक सुवार्तेर सांगत मेळोवन आसले तद्वा एकासाने कठीण जड वारें आयलेले बरी मोल परतावन एक आवाज आयलो आनी ते बसून आसलेले त्या घरांत व्हरलो तवळ तांकां दिसल्यो उज्या सारक्यो जिवो त्यो विंगड विंगड जावन तांचे मदल्या हरेकल्यांचेर वचून रावल्यो ते समेस्त पवित्र आत्म्यान भरले आनी त्या आत्म्यान तांकां दिल्ले वाचा सारके परमाने परकी बसांनी ते उलोवंक लागले संवसारांतल्या हरेक गांवचे भक्तिवंत जुदेव त्या वेळार जेरुजलेमाक आयले ते आसले हो आवाज आयकून लोकांचो व्हड एक जमो एकठांय जालो आनी तांणी उलयले हरेकल्यांक आपआपले भाशेन आयकताले देखून लोक सकल तटक जालो तवळ पेद्रू इकरा जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो जुदेव बावानो आनी जेरुजलेमाच्या निवासियांनो म्हाका आयका आनी हांव आतां सांगता त्या उतरांक चीत दिया नजरेचो जेजू देवान पसंद करून तुमचे मदें दाडलेलो मनीस हाका रुजवाद जावन देवान ताचे मारिफात तुमचे मुखार केल्ली ती आचार्या विचित्र करया आनी कुना तुमीच जाणात देवान आपले स्वंत कुशेन आनी येवजिल्ले मांडावळे प्रमाणे ताका तुमचे आदीन केल्ल्या वेळार तुमी ताका अनभवत्या करण्या कुरसायलो आनी जिवेशी मारलो यास्त जेजूक देवान मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयला आनी आमी समेस्त त्या सतांच्यो साक्ष्यो अशे देवाच्या उजव्याक ताका उंच उबातस बसयलेलो पवित्र आत्मो बापा लागसो ताणी पयलो घेतलो आनी उपरांत आमचे दाडलो हेंच ते तुमी आतां आयकतात आनी पळयतात देवाचे उतर हें देवाचे व्हड उपकार हालेलुया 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 हांव बापा लागी मागतलो तो तुमकां एक मजतदार धाडतलो आनी तो तुमचे सवे सदां काल रावतलो हालेलुया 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 सर्वस्पर तुमचे सवे आसूं सालुका प्रमाणे जेजो क्रिस्ताची शुभवार्ता अशें आसता जेजो नजरेताक आयलो थंय तो ल्हानवट जाल्लो आपले संवये प्रमाणे साब्बताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावतच ताका इजाया प्रवादेच्या पुस्तकाचो कोवळो हाण दिलो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलेलें ताका वाचूंक मेळ्ळें देवाचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा कित्याक दुर्बळ्यांक बरी कबार परगट करून ताणें म्हाका अभिशेक केला बंदेंत आसलेल्यांक सुटका कुरड्यांक दिश्ट दणसतल्यांक सोकसाय बसूं आनी सर्वस्परान दयामया दाखोवचें वरस पासारूं म्हूण ताणें म्हाका धाडलां वाचून जातस पुस्तक कवळणू सिनागोगाच्या पेद्या लागीं ताणें फाटीं दिलें आनी तो बसलो थंय आसलेल्या सोमेस्तांचे दोळे ताचेर खंयचो नासता तो तांचे लागीं म्हणालो आत्तां तुमी आयकल्लें हें पवित्र पुस्तकाचें वचन
आयच्या दिसा खरें जालें. थंय आसलेले सकळी ताजे शेपार आस उलोवंक लागले आनी ताच्या तोंडांतलें भायर सरतलें त्या पुरबायाच्या उतरां आयकून विजमय जातालें. देवाचे वोतार हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त तई म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, प्रत्येक जावन आज क्रिस्मासो सक्रमेंत वा तिरावणेचो सक्रमेंत घेवंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावंडानो, चुनावण जातस गे सोलवल्ल्यांक तांचें नांव नासतना आसा तरी जिकल्ल्यांक सांगाता घेवन सरकार बांदतात आनी हर एकल्याक एक एक पदवी मेळटा, एक अधिकार मेळटा, मंत्रीपण मेळटा आनी ताच्या त्या पदवे मारिफात व्हडले व्हडले निर्धार कर्ण योजना जारी करतात आमच्या राज्यांत देशांत. अधिकार वा पदवी लाभल्ले मनीस महान कार्यां करूंकय शकतात आनी थोडे फावटी व्हड भ्रश्टाचारी करूंक पावतात. नावाडदीक जॉन एक्टन म्हणटा, पावर टेंड्स टू करप्ट, एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्यूटली. अधिकार वा पदवी मनशांक भ्रश्टाचार करच्या कुशीन व्हरता. संपूर्ण अधिकार, संपूर्ण पदवी संपूर्ण भ्रश्टाचारी करूंक शकता. देखून सर्वाधिकारी म्हणून कोण आसात? टायरंट्स, डिक्टेटर्स, संपूर्ण अधिकार घेतलेले मनीस आपणें सांगल्लेंच कानून, आपणें केल्लेंच तेंच योजन. म्हजें उतरच देवाचें उतर म्हणल्यार बरी सलचे मनीस आमच्या संवसारांत आसात. एब्सोल्यूट पावर करप्ट्स एब्सोल्युटली. पूण आमकां हर एकल्याक अधिकार सोलोवची आशा आसा. ल्हानशा भुरग्याक समेत इस्कालांत क्लास लिडर केल्यार त्या दिसतावन तो अधिकार दाखोवंक दुसरीच रीत वापरता. ताच्या क्लासमेटांक थोडे पटी शिक्षा लावच्या खातीर आदलो राग काडूंक, दुरां दिवची वा इतर खंयच्याय म्हणे रितीन ताची पदवी दाखयता. तशेंच इतर मनशां आसात. अधिकार आमकां स्वाभावीक तरान आपणावची आशा आसा. हेरांक शरांच्या वयर आमचो अधिकार सलयचई म्हणून. पूण देवाचो अधिकार सर्वश्रेश्ठ, ताची पदवी संपूर्ण, ती करप्ट जायना, ती भ्रश्टाचारी जायना. ती निरंतरी सात्वीक, सिंपल आनी साद्या बळ्या रितीची उरता. जेजूचो आदार अधिकार पळ्या संसारी आनी सर्गी सर्व पदवी म्हाका दिल्या, सर्व पदवी. आनी ती सर्व पदवी ताका मेळ्ळी जाल्यारय तो मात्र हांकारी जावना, भ्रश्टाचारी जावना, पयशांक, वस्तूंक ह्या इतर खंयच्याय संगतींक आशेनासतना रावलो. देवाचो अधिकार सार्वत्रीक तरी पूण भोव सादो जावन सेवेच्या रितीन काम करची रीत आमी पळयता. आज जेजू तो अधिकार इलेक्शनांत विन्न जावन अधिकार चलोवचो तो अधिकार न्ही, बगार जेजूक जिवंत जेजूक कोणसो अधिकार मेळिल्लो बापातावन तो अधिकार आनी ती पदवी ताणें आपोस्तलांक वांटून दिल्ली आनी आपोस्तलांनी ती येदोळ पर्यंत वांटून दिवन पवी सभेंत आज पर्यंत ती पदवी आसा. आनी ती पदवी करप्शन वा भ्रश्टाचार जावच्याक न्ही, बगार शांतीपणांत वाडच्याक, पवित्र जावच्याक, भाग्यवंत जावच्याक आमकां दिल्ली. आनी ती असली पदवी आज ह्या भुरग्यांक लाभता. ह्या पदवे मारिफात, ह्या अधिकारा मारिफात कितें ती करूंक शकतात? आमकां सैमीक तरान सूख केल्ल्या वेळार आमची अस्कत काय दिसून येता. आमी मस्त बिवकुरे जाता
आमी लिपोवन रावता खंयची एक सूख केल्ल्या वेळार आमकां असलो अधिकार होगडायिल्ले बरी जाता पूण जेन्ना आमी बरें काम करता हेरांच्या सेवेंत लागता तेदा एका तराचें धैर्य मेळटा आनी विशेष अनभोग आमकां मेळटा आनी जेजू तसलो विशेष अनभोग आसचो धैर्यासचो आनी हेरांच्या सेवेंत लागचे तसली पदवी आज आमकां दिता सर्गी आनी संवसारी बापान दिल्ली पदवी ती तो आज आमकां वांटून दिता आनी देखून ताचें बळ आमचे मारिफात परजळटा ताची सकत आमच्या अस्कतकायेन परजळटा म्हणटा सांग पावल आमची अस्कतकाय आसा पूण ह्या अस्कतकायेन समेत ताचें बळ परजळटा आमी कितें करी जाय आमी सोमियाचेर विश्वास दवर जाय तुमी आयकल्याच्या दुसऱ्या वाचपांत पेंतेकोस्ता दिसा आपोस्तलांक कसली पदवी लाभली पवित्रोत्म मेळ्ळोस थाणी सोमियाचें नांव परगट करून सुरू केलें लोकांक आपयलें पवित्र स्नान दिलो आनी तांचेर हात दवरून तांकां पवित्रत्म्याचें देणें दिलें येदोळ पर्यंत जेजू कडेन मात्र आसलो अधिकार पवित्रत्म्यो दिवचो तो आज आपोस्तलांक मेळोन आपोस्तलांनी हात दवरल्या वेळार देवूच देवन येतलो पवित्रत्म देव एका मनशाक ताच्या सैमाक लागून देवाक आण दिवची पदवी ना पूण आपोस्तलांक जेजून दिल्ली देखून आपोस्तलां मारिफात ताच्या उत्तराधिकारी वा पाटलावदारांक बिस्पांक ती मेळ्ळ्या देखून आनी बिस्पाच्या मिसावांत याजाक दियाकोन आनी सर्व लोक वांटेले देखून ती पदवी आज पवित्र सभेंत आनीकय काम करनासा तशें आसतना मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमकां देव कसलो अधिकार दिता पळया पवित्र सभेंत प्रत्येक जावन आमकां हो पवित्र आत्म आयिल्ल्या मारिफात आमचे थंय एक नवें जिवीतच सुरू जाता न्यू स्टायल ऑफ लायफ एक नवें जिवीत थोडीं प्रत्येक जावन व्हड जाल्या उपरांत क्रिस्तांव जाल्लीं मनशां आसात बुद्धीप्रकाशा पावल्या उपरांत तांच्या स्वंत कुशेन देवाचें उतर आयकून हेरांनी सांगून हेरांची टेस्टिमनी आयकून क्रिस्तांव जाल्लीं आसात तांच्या जिवितांत पळयल्यार कळटा दर दर म्हणून तांचें आदलें जिवीत आनी आतांचें जिवीत भारतांत थोडे पावटी थोड्यांक बेश्ट आयिल्लें आसा तुमी क्रिस्तांव जशें जाल्यार तुमकां आमी जुशी मारता म्हणून थंय म्हणाले आमी कांय भियेना हांव जुशी मारता ओरिसांत 2008 कंदामालांत जाल्लें सुमार 92 जाणांक क्रिस्तांवांनी जीव दिला 90 क्रिस्तांवांनी आनी थोड्यांक चॉयस दिल्लें तांकां विसवण दिली क्रिस्तांव मनशां जाल्यार लगड करता क्रिस्तांव न्हय मनशां जाल्यार वसोंक सोडता तांणी हांव क्रिस्तांव जायतें कर अशें म्हणून सांगिल्ले मनीस आसात कंदामालांत ही पदवी असली पदवी धैराधीक सोमया खातीर जीव दिवंक सयत तयार आसचो अधिकार आमकां मेळटा वडलो आमच्या एका भुरग्यान सांगिल्लें आसा पवित्रोत्मा आयिल्ल्या मारिफात आमचे थंय आनी एक सकत आनी ती जावन आसा अजापां करची सकत गूण करची सकत तुमी जाणा ही विशेश अधिकार साबार जाणां थंय असली पदवी आसा प्रत्येक जावन पवित्रत्म्याचें देणें घेतिल्ल्याच्या जिवितांत गूण करची सकत हेरांक तिणी मागणें जाता आसतना ताणी मागणें करता आसतना मनशांक गूण जातात तुमी जाणात मादर तेरेजाक तिचें नांव उलो कारण मागिल्ल्या वेळार एका हिंदवांच्या स्त्रियेच्या पोटांत आसलें ट्युमर नपैंस जाल्लें एकाच घडये सिस्टर अल्फोन्साच्या फोंडाचेर एका पायनांतल्या भुरग्याक हाण दवरलो भुरगो उठोवन सरलो थोड्या वर्सां आदीं आनी तशेंच तुमी पळयतात आतां वडोल हांवें कार्लो आकुतीस हाचें नांव सांगलें तो लुकेमिया वा रक्ताच्या कॅन्सरांत मरण पावलो पूण ताचें नांव उलो करून मागिल्ल्या भुरग्याक 10 वर्सांच्या भुरग्याक त्या रक्ताच्या कॅन्सरांतल्यान गूण जालें आमी जिवांत आसतना आनी मेल्या उपरांत सैती अजापां करची सकत होच पवित्रोत्मो आमकां दिता म्हणून ह्या मारिफात दाखोवन दिता आमकां आसा आनी एक पदवी विविध भासांनी उलोवची भासो दुसऱ्या दुसऱ्या गांवच्यो म्हण अर्थ न्ही आज भासो प्रत्येक जावन लोकांचे चिंतपाची रीत एका इंजिनियरा कडेन कशें उलयचय एका दाकत्यारा कडेन कशें उलयचय एका साद्या मनशा कडेन कशें उलयचय एका शिकापनांतल्या कडेन कशें देवाचें उतर सांगचय
दुसऱ्या दुसऱ्या मनशाक ताका ताका समजोवच्या प्रमाणे आमी जर तर देवाचें उतर दिवंक शकता जाल्यार सोम्याच्या उतराचो अर्थ करून दिवंक शकता जाल्यार तेय एका तरान भासांनी उलोवचें म्हणयेत. कित्याक म्हळ्यार हे मनीस दुसरे दुसरे शब्द वापरतात, तांकां समजोवच्या प्रमाणे देवाचें उतर विवर्सून सांगचें हेय एक देणेंस म्हणयेत. पूण आमी देवाच्या उतराचो मोग करी जाय, भासांनी उलय जाय जाल्यार देवाचोय मोग करी जाय. तर देखून मोगाच्या भुरग्यांनो, प्रत्येक जावन आज देव तुमकां विस्ता ताचे अँबॅसेडर्स जावन रायबारी जावन प्रतिनिधी जावन ताचो वांजेल परगट करूं. देखून तुमी संपूर्ण तरान आज पवित्र सभेचे सांदे जातात, पवित्रात्म्यान माकलेले जातात. जेजू तुमच्या काळजांत मोगाचो उजो पेटयता आनी ताच्या नांवान तुमी महत्कार्यां करूंक शकतात. उडास दवरा असली पदवी देव तुमकां दिता. आनी सवकास सवकास तुमी जर तर सोम्याच्या कुशेक काल जावन सलश्यात जाल्यार तुमचें जिवीतच संतोशाचें परजळीक जिवीत जावंक पावता. देखून आज समर्पिल्ली मनशां जावं, संपूर्ण समर्पिल्ली मनशां जावं देवाच्या शिळयेच्या गुर्तान तुमकां आज कॉन्सेक्रार करतात. कुर्साच्या गुर्तान पवित्र तेलान तुमकां आज देवाकच समर्पण दितात. देखून त्या सोम्यातय विश्वासी रावा. साबार मनशां आसात आमकां ओडूंक, आमच्या ह्या बावार्थांतल्यान पयस करूंक, बावार्थ सांडूंक प्रचोदन करचें. आनी तसल्या प्रचोदनांक प्रेरणांक आमी पाठ करून खोट्या सालींक पाठ करून बरें आदरूंक आमी प्रयत्न केल्यार खंडीत जावन आमचे मदें जायपुरते नवें सांव येवंक साद आसा. आमचीं घरां देवाच्या आशिर्वादान भरतात. तर तुमकां पळयल्ल्या भुरग्यांनी, तुमकां पळयल्ल्या वडांनी म्हणा जाय, देव खंय ना जाल्यारय ह्या भुरग्या थंय आसा. ह्या भुरग्याक पळया, देवाची हाजरी हांगा आसा, देवाचें मंदीर हें. देव खंय सर ना जाल्यारय ह्या भुरग्याच्या काळजांत आसाच म्हणून हेरांनी वळख जाय जाल्यार कसली जिणी आमी जियेसय. आज देवच तुमच्या थंय येता जाल्यार पवित्रात्मो त्या पवित्रात्म्याक हेरांनी वळखोवचे बरी जायसय. देखून सोम्याचो हात घट्ट धरा, पवित्रात्म्याक हर एक दीस उलो करा. आसतावन तो तुमचो संगाती निरंतरी ससनाच्या ससनाक, मरता पर्यांनी ससनाच्या ससनाक हो तुमचो संगाती. तुमच्या संगातच आसतलो म्हणलो जेजून, तो तुमच्या संगातच रावून कामां करच्याक ताका तुमकांच ताच्या हातांत सोडून दिया. देखून आतां तुमच्या पवित्र स्नानाच्यो बसोवण्यो केल्ल्यो तुमी वा तुमच्या वडिलांनी, तुमच्या पदर मदरनी, आवय बापायन ताचो उडास करचो. आनी तो उडास करून तांकां कितें त्या दीस सांगिल्लें तांच्या बवार्थाक लागून पवित्रोत्म मेळटा म्हणून तोच आज तुमकांय मेळच्याक आमी सुमेस्ता सांगता मेळून माग्या. देव तुमकां तपल्या देण्यांनी भरूं. आमी आतां आमचो बावार्थ उसारतांव. आनी हो बावार्थ जशें प्राय पवित्र स्नाना वेळा कसो उसारलो त्याच रितीन हांगासर आमी हांव म्हणल्या संगतीक आमकां आमी करच्या त्या बसवणेक चड गमान दिवचें. सैतनाक आनी ताच्या करण्यांक आनी बुलोवण्यांक तुमी पाठ करतात वय हांव पाठ सर पदवेदार बापाक स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचनाराक तुमी सत मानतात. जेजू क्रिस्तसो एकलोच पूत हांव कोरमरियेतान जल्मलो, ताणें कस्मरण सोसलें, ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्यांतलो पुनर्जिवन जालो आनी बापाच्या उज्याक बसला. ह्या आमच्या सोम्याक तुमी सत मानतात. पवित्रोत्म सर्वेस्परांनी जीव दोतार धर्मदूतांचेर देवलोलो, ते परी आज तिरावणे संस्कारा वरवीं तुमचे थंय प्रत्येक तरान येता, ताका तुमी सत मानतात. कातोलीक पवी सभेक भक्तांचो एकतार, पातकांचे बोक्साणें, कुडीचें जिवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सत मानतात. हो आमचो बवार्थ, होच पवित्र सभेचो बवार्थ, तो उसारूंक आमकां वडवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्तासोवे. आमेन.
मगाळ भाव भयणीनो, देवान आमच्या बापान पवित्र स्नाना वरवीं ह्या आपल्या साकरांक सासणीक जिविताक जल्म दिवन आपलीं भुरगीं केलीं. तांचेर आपल्या पवित्रत्म्याक धाडून तांचो भावार्थ तीर करूं आनी आपल्या पुता जेजू क्रिस्ता सारकी तांकां माखूं म्हणून देवा लागीं मागया. आमी ह्या जाग आतां तुमचेर हात दवरून मागणें करता. पवित्रत्म्याचें देणें तुमकां लाभचां. सर पदवेदारा देवा, आमच्या सुमेन जेजू क्रिस्ताच्या बापा, उदकान आनी पवित्रत्म्यान ह्या तुज्या साकरांक पातकांतले सुटोवन तुवें पुनर्जल्म दिलाय. तुज्या पवित्रत्म्याक तांचो शारोती करून पाठय. जाणवाय आनी गिन्यान, बूद आनी गटाय, समजणी आनी भक्ती तांकां लाभय आनी तुज्या भिरांतेन तांकां भर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. Oh,
Thank you.
मगाळ भाव भयणीनो पवित्रत्म्यान एक बवार्थ एक बुरवसो आनी एक मोग आमकां दिला तेच परी एका मनान आमच्या सर पोदवेदारा बापाक उलो मारया फ्रांसीस आमच्या भगवान बापा पीटर पॉल आमच्या गोली बापा बराबर पवित्र आत्म्या वरवीं एकवटलेली पवित्र सभा बवर्थाच्या आनी मोगाच्या एकवटांत स्वामी जिजू पोरत्यान येसर वाडत वसून म्हण मागता हांव बापा आमचें मागणें आयक आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी जेजू क्रिस्ताच्या मौल्यांचेर आपली जिणी मांडून हाण आनी सतनिधीचे वाट वाटदन अधिकार सलोंग आनी दुबळ्या धाकट्यांच्या उदरगती पसत वावरूंक पोयतात्म्याच्या सक्तेन तांकां बरो म्हूण मागता पवित्रात्म्याच्या देण्यांनी थिरयल्ल्या आमी सर्वांक भावार्थान आनी मोगान भरून आमच्या जिवितांत जेजूचे साक्षी जावन जियोंक मागता आमकां लांडवड केल्ल्या आमच्या आवय बापय आनी पदर मदर उतरान आनी देखीन आमच्या क्रिस्ताच्या पावलांनी सोलोंक उमेद दिव म्हूण मागता सुमेस मनीस एका देवाची रचना आनी भुरगीं जाती कातीचे आनी देसा राष्ट्रांचे भेद नासतना एकामेकाक भाव भोंवणी म्हूण वळखून जियो पवित्र आत्म्याचे सक्तेन आमकां बर म्हूण मागता
बापा आमचे मागणे आयक. मी सावावरकाच्या सर मिशनरींग सांबाळ तांच्या त्या वावरावरवी ख्रिस्त समोर तांच्या लोकातही वाळून दी म्हण मागता हा. बापा आमचे मागणे आयक. विविध पिढ्यांक ओळख जाऊन कष्टांच्या सर पिडेस्तांक तांची पिडा सोसूंक जाय ती कृपा आनी कश्टा वेळार फावो ती बुजावण हेरातावन लबाशे कर म्हण मागता हांव. ह्या यवकरिस्ताच्या मेजा बावरी एक कुटाम जावन जमलेल्या आमी आमच्या जिवितांत जोडल्या सर्व बोरेपणाक तुका अर्गा दिवंक आनी आमच्या जिवीत पेळ्यांच्या बोऱ्याक समर्पूंक तुजी कृपा आनी आदार दी म्हूण मागताव बापा आमचे मागणे आयक. देवा, तुवें तुज्या पुता जेजूच्या दर्नुतां पवित्रत्व दिलो आनी तांचे आनी तांचो अधिकार सलयतल्या वरवीं तो हेरा बावार्थ्यांक दिवंक तुजी खुशी जाली. प्रसन्न जावन आमचें मागणें आयक. बावार्थ प्रसाराचे सुरवेर तुवें केलें तशें आतांय बावार्थ्यांच्या काळजांत तुजें काम फळादीक कर. जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमेन.
मुझा भाव भयणीनो तुमचे आनी मुझे हे बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसले जाव म्हणून मागात भोव मोगाळ बापा आपल्या मरणान आनी पुनर्जीवनपणान जेजून आमकां पवित्रत्म घेवंक फावो केलें त्या स्मरणांत आनी पुनर्जीवनपणांत आतां वांटो घेवन पवित्रत्म्यान आमी बरोवं तुज्या पुता सारकी आमी जावं आनी दिसान दीस चड आमी ताका साक्ष दिवंक पावं हें तुज्या पुता दुवांचे अत्रेक दयाळपणी शांती पावय म्हण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस पर तुमचे सवे आसूं आमची काळ जाऊ बारुया सर्वेस परत सर्वेस पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस परा पवित्र बापा सर पदवेदारांनी सासनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व तई जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो काय दोनी तिसो आणि आमच्या फायद्यासो तो सुसोमी आमचो उंच सरगार सोडलो आणि महिमे वन जाऊन तुज्या उजव्याक बसतो आणि बासयलो पवित्र आत्मो आपणायलेल्या तुज्या भुरग्यांचेर ताणे धाडलो देखून देवदूतांच्या सरदळ बरां सांगा ती आतांनी सदा निरंतरी मनान काळजान तोंडान आमी गायता बापा करस तूं पवित्र आनी सगळीं तुजी रचना तुका वाखणटा कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या सोमया वरवीं पवित्रत्मेचे सत्येन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता उदेंती तावन आसतां ते पर्यांत तुका एक निर्मळ भेटवणी करच्याक एक काशा परजातून जमयता साय देखून बापा कलतेपणी आमी हें मागणें करता तुका भेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्रत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुमये जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समारंभता तो परा दीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो तुका दीन वासून तो मोडलो तो आपल्या आसिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जेवण जाता आसताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आसिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासणीक करारांचें रगत पातकांचें बोक्साणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक करा बावट तसो गुटू परगटूया
सोमिया जीसू तुझे मरे आमी समरम था तुझे पुनः जीवन पा आमी पगता तुझाए न्या सोमिया जीसू बापा आमच्या सुडवणेपासो तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणासो ताच्या अनंबरीत पुनर्जीवनपणासो आणि सर्गार सडण्यासो आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि तो परत येतलो म्हण ताची वाट पळोवन आसा देखून आम्ही उपकारी काळजान हे जिवीत आणि पवित्र पंडिता ते बलिदान तुका समर्पिता जे बलियेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागात जोडल्या तीस बलियातून तुझी पवित्र सभा तुका भेटयता तिजेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्रत्म्यान भर आनी जेजू सवें एक कूड एकोत्मो आमी जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सासनीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भाग्यवंत ओंकार मरियेच्या तुज्या भाग्यवंत धर्मतांच्या आनी वैभवी रक्तसाक्ष्यांच्या आनी समेस्त भक्तां सांगता तुवें विसून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांचे विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता तुका भेटयलेले बापा हे बलिये वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिचे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या साक्रा फ्रांसीस आमच्या भगिन बापाक पिटो पावल आमच्या गोळी बापा संगता पोवी सभेच्या सुमेस्त गोवळ्या आनी मनियारा बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे पवित्र परजे संगती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुज्या पोवी सभेक भावार्थान आनी प्रितीमोगान तिरकर तुजे उजेर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे कणवळ्या बापांक संवसारांत शिंपडलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणींक आनी तुजे इश्टगातींत ह्या संवसाराक अंतरिल्ल्या सुमेस्तांक माई पसण तुज्या रजन घे थंय आमी तुजी महिमा भोगून सस्नाक ददोशी जातल्या आमकां म्हूण आमकां भरोसो आसा क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं तूं ताचे उद्देशी सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू तय पवित्रात्म्याच्या एकपणा सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदानानी वैभव तुका सासनाचा ससना आमच्या सोडूंदाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणया आमच्या बापा सगळीच्या तुजे नाव पवित्र जावं तुजे राज सांगाय तुजे खुशी सगळ्या सदा तुजे संसार जावं आमचो दिसपतो राज आज सांगाली आनी आमी आमचे सुकलेल्या मुचिता तशे आमचे पापा बघोस आनी आमकां ताणें पडूंक दिनाका पूण मेळटले आमकां देवा सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सवस्तकाय आमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सुडवणदारा जेजू क्रिस्ताचे येणे बोरवोशान अत्रेक केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटीन सर्व पदकांतली सुटई आनी सर्व आकांतांतली वाटाय सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मता म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या वावर्ताचेर दिश्ट घाल
आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांभाळ. तुमची येतान राजवट सरयता आहे ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसो. एकमेकाक शांती दियात. देवाची शिरणी संसाराचे पाप करते रे आमची काकुर्त. देवाची शिरणी संसाराचे पाप करते रे आमची काकुर्त. देवाची हे देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती ह्या शेळीच्या जीवनात आपण लाभल्यान ती सुभागी. आज भुरग्यांक क्रिस्म घेतल्या भुरग्यांक दोनी रुपांनी क्रिस्त प्रसाद वाणटा. तुम्ही अशें बुडोवन दिता आसतना बटांनी गेजय अशें हात पंदरा धरन अशें बटांनी गेजय आनी थंयस कुमगारपणान वचो जाय. खंयसर कुमगार सुको आसा भिजोवना थंयसर धरन गेजय म्हणून विनंती करता. जागृत करी जाय पवित्र रक्ताचे तेंबे सकल पडान अशे आणि तशेंच पाटतिकलां सकल पडान अशे. सोम्याच्या जेवणा वाटेली साम्या ताजी कुडग बाबा जीनी
संसारा ताका साक्ष दिव्या मोग सेवेची जीने जीव्या आज्ञा संसारा ताका साक्ष दिव्या प्रार्थुया सर्गींच्या बापा जांकां तुवें पवित्रत्म्यान माखल्याय आनी तुज्या पुताच्या कुडी रक्तान पसल्याय तीं तुजीं भुरगीं ह्या उत्तम देण्याच्या गटायेन सटल्या अडकळींचेर जैत व्हरून आपले पवित्र जिणयेन तुजे सभेक संतोश दिवंक पावो आनी तांच्या क्रिस्ती साक्षीपणान भोव करून प्रितीमोगाच्या करण्यांनी तुजी सभा प्रितुमेचेर वाडत तूं वसो हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो तकली बागोन देवाचो आशीर्वाद घेयात देव बाप उजवाडाचो दातार ताणें जेजूच्या आशिसांची मनां पवित्रात्म्याच्या उजवाडान भरली
तुमकाय तो आपलो आशीर्वाद दिवू आणि पवित्रत्म्याच्या देण्यानी बरो शिसांचेर जिबा रूपान दिश्टी पडलेलो तो विचित्र उजो तुमच्या काळजांतले सर वायट बसमून उडो आणि ती आपल्या प्रकाशान परजळीत करूं एक स्वभावार तू सारून परगटूंक वेगवेगळ्यो मनशांच्यो बासो देवान एकठांय केल्यो त्या स्वभावार्थान तो तुमकां थीर करूं आनी ज्या बापाक तुमी आतां भरवशान रेखतात ताका रूप रूप बघूंक तुमी पावो आनी सर पदवेदार देवासो बापासो आनी पुतासो आनी पवित्रत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सवें सदांसो वसून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड किर्तन 30:4 वळ 1 म्हणटा सर काळ सर्वेस्पराक अर्घां दितलो ताची स्तुती निरंतर म्हज्या तोंडांत आसतली मोगाच्या न्हू उपकार आटोवचें वा देव बरें करूंक म्हणचे मनशाच्या काळजासो वर्तो शेगून जावन आसा हो शेगून घेवन सर्वांचो उपकार बावडूंक म्हज्या सांगात्या बराबर हांव हांगासर उबी आसा पयल्या सुवातेर आमकां आयच्या दिसा हो दीस व्हडा संतोशान आचरण करूं आनी भोव पवित्र एवकारिस्ताच्या संभ्रमान तिरावणेचो साक्रामेंत जोडूंक फावो केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजांतावन अर्घां दिता हांव आज मिसाचे बलिदान भेटोवन आमचे पासत मागून आनी आमकां क्रिसमासो साक्रामेंत दिल्ल्या आमच्या मोगाळ गोळी बाप अदीक मनादीक दोतोर पीटर पावल सेल्डाना बापाक आमी अभारी जावन आसात तुमचो वेळ अमानत कन हांगासर येवन आमकां तिरावणेचो साक्रामेंत दिल्ल्याक तुमकां काळजांतावन उपकार बावडटा आनी तुमच्या मुखल्या जिणेक बरें मागता आसतना तो स्त्री एक देव तुमकां बरी भलायकी आनी मोतेक शांती समाधान फावो करूं म्हण मागता हांव आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव आमचो वेगार मनादेक बाब विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो सदांच आमचे पासत मागतात आनी आमकां प्रोत्साह दितात आनी नवी दिशा दाखयतात प्रत्येक जावन आमचेर तांकां आसो हुस्कोस आयसो हो दीस संभ्रमूंक आनी आमकां क्रिसमासो साक्रामेंत फावो तशे परी घेवंक तांणी जायती वावन काडल्या फादर तुमकां काळजांतावन देव बरें करूं म्हणटा हांव आनी आमी सर्व भुरगीं तुमच्या बऱ्या मनाक रणी जावन आसा हांव 2 हप्त्यांनी आमकां जोगत्या मार्गदर्शन आनी क्रिस्ती शिक्षण दिवन आमकां तरबेत दिल्या सर्व ह्या जगांचो धर्मीक भयणीचो आनी लायक शिक्षकांचो आमी उपकार बावडटा हांव सिस्टर लूज श्रीमती शालेट श्रीमती मर्सन श्रीमती सेलेन सहायक विगार मनादेक बाप नेल्सन आनी मनादेक बाप आश्विन तुमी घेतिल्ल्या सर्व कश्टां वांवटेक आमी अभारी जावन आसा हांव आनी तुमी शिकयल्या क्रिस्ती मौल्यांनी आमी सलता मन भास दिता हांव आनी तुमच्या उदार मनाक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव सुमधूर तळ्यांनी गीतां गावन मिसाचें बलिदान अर्थाबरीत केल्ल्या कॉयर मांडलीक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव आमच्या फिरगजेच्या उदरगते खातीर निस्वार्थी सेवा दिवन आसच्या आनी आयच्या दिसा क्रिसमासो संस्कार स्विकार करच्या संभ्रम भोव अर्थाबरीत चलोवंक आदार दिल्ल्या फिरगज गोळेक परिशदेचो उपाध्यक्ष मानेस्त स्टिवन पिंटो कार्यदर्शी श्रीमती मेवीस रॉड्रिगस आनी सर गोळेक परिशदेच्या सद्यांचो उपकार बावडटा हांव आमच्या आवय बापायांचो आमी काळजांतावन उपकार बावडटा हांव ह्या संदिग्ध परिस्थितींत तांणी केल्ल्या त्यागाक आनी सॅक्रिफिसाक आमी देव बरें करूं म्हणटा हांव प्रत्येक जावन आज हांगासर हजर आसून आमचे पासूत मागल्ल्या मोगाच्या आमच्या फिरगजकारांक सैरा धैर्यांक एकाच उतरान देव बरें करूं सोमेस्तांक देव बरें करूं
पयल्यान पयलें आज क्रिसमस वा तिरावनीचो सक्रमेंत घेवन भवार्थान तीर्थ जाल्ल्या सर्व तुमकां आमच्या मोगाच्या भुरग्यांनो हांव अभिनंदन पटयतां. आनी तशेंच आमी क्रिस्ताक साक्ष घेवन आमी आनीकय बरें क्रिस्तांव जावंक आमी प्रयत्न करया. आज फुर्गजेक येवन आमच्या भुरग्यांक तिरावनीचो सक्रमेंत दिल्ल्या आमच्या मोगाळ गवळी बापांक तुमकां आमी सुमेज फिरगज घरा आनी भुरग्यांचे नांवें देव बरें करूं म्हणटा. आयसो तिरावनीचो सक्रमेंताक तयारी केल्ल्या आमची सोगां जाणा टिचरां आसात. सिस्टर लोट्स बेथेनी, मिसेस मर्सिन, मिसेस शार्लट, मिसेस सेलीन हांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. तुमी केल्ल्या त्या सॅक्रिफिसाक आनी त्या मोटव्या अवदेंत दोतोर शिकोवंक क्रिस्तांव शिक्षण शिकोवंक तितलें सुलभ न्हय आसलें. आनी जाल्यारय चार बॅचां करता आसतना चड कसं जालें जाल्यारय तुमी तें भोव बऱ्या तरान तुमी तें सुदारशिलां. तुमकां देव बरें करूं आनी तांणी मुखार येवन तांचे उडासाची काणीक गेजय म्हणून कोळी बापान तोन गेजय म्हणून उपकार मागता. सिस्टर लोड्स मिसेस मर्सिन, मिसेस शार्लट, मिसेस सेलीन येवना तिकाय आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या क्रिस्मसाच्या सक्रमेंताची संपूर्ण जबाबदारी घेवन सर तयारी केल्लो सहायक विगार फादर अश्विन आनी तांकां संगत दिल्लो फादर नेल्सन आनी आयच्या देव सोतेक अर्थ दिवंक पेसाडल्या आमच्या खोयर मंडळीच्या सर संध्यांक आनी विल ह्या देवसुतेची तयारी केल्ल्या सॅक्रिस्टन लॅन्सी तुमकां सुमेस्तांक देव बरें करूं. ह्या सर्व कार्यांत सांगत दिल्लो उपाध्यक्ष स्टिवन पिंटो आनी कार्यदर्शी मेवीस रॉड्रिगस तांकां देव बरें करूं म्हणटा आसतना तांचे सांगात वावुरल्या सुमेस्तांक देव बरें करूं. आनी तशेंच आज क्रिस्मसाच्या भुरग्यांक क्रिस्मसाच्या सक्रमेंत स्विकार करतना सांगत दिल्लो ह्या पोदोन मोदोन रावली स्टिवन पिंटो आनी मिसेस रिना पिंटो हांकांय आमी देव बरें करूं म्हणटा. आयची फोटोग्राफी केल्लो ऑजी तांकां देव बरें करूं. तशेंच आयच्या ह्या लिटुर्जी कार्याक आलतारी फुलां दिल्यांत मिसेस सुरेश आनी मिसेस शार्लट डिसोजा सेंट लॉरेंस इलेक्ट्रिकल्स एंड इंजिनियरींग वर्क्स तांकांय आमी काळजांतां देव बरें करूं म्हणटा. आनी सर्व वावर केल्ल्या सुमेस्तांक एका उतरान देव बरें करूं. मीस जाले तक्षण भुरग्यांनी मुखार येवचें आनी तस्वीरेक रावचें. तस्वीर जाल्या उपरांत भुरग्यांनी आनी तांच्या वडिलांनी ह्या जगांच्या घरा मुखल्या मोटवांत तुमी तुमचो स्नॅक्स वा फळार घेवचो. दयाकर वेळ विबाडी नाकात मुखार येवचें आनी तशेंच फोटो जाले तक्षण भुरग्यांनी तांच्या पेरंट्सां संगता मुखल्या बल्का मुखल्या आमच्या मोटवाक वयचें. म्हज्या पट्टीनी हांव भुरग्यांक शाबास म्हणटा, देव बरें करूं म्हणटा. तांच्या वडिलांक प्रत्येक जावन ह्या भुरग्यांक थंय बावार्थ रुता केल्ल्याक तांकां सांबाळून व्हेल्ल्याक आनी क्रिस्तांव जिवितांत तांकां सांगात दिल्ल्याक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. प्रत्येक जावन देव बरें करूं म्हणटा. विगार बापांचो फादर विन्सिसो, सहायकाचो फादर नेल्सन आनी फादर अश्विन, तशेंच फादर वॉल्टर सैरे पदरापासो आनी हांगासर दोतोन शिकयल्ल्या सिस्टर आनी टिचरांचोय हांव उपकार भोंवडतां. तांणी कितें तुमच्या काळजांत घालां तें मोगाचें केंड, तें देवाच्या मोगाचें केंड दोतोने मारिफात काडल्या वांवटी मारिफात तुमी खंडीत तें जळ तें दवरतल्यात. फदस तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी केल्ल्या वावराक हांव आभारी आसा आनी तुमी मुखल्या दिसांनी ह्या भुरग्यांत थंय विशेश मोग आनी अभिमान देवा थंय आनी मनशां थंय घालतल्यात. हे मिसांव तुमी केल्ल्याक तुमकां म्हजो अभिनंदन आनी धन्यवाद दिनवास. थँक्यू. धरता सोमी आमकां आशीर्वादा,
सारखचा आम्ही शुभार्थमा उसोयामी विशाल मोनान सोम्याक परगट्या कुरूण सदन पिकावळ्य तेस सर्वै जाग्यानी लुणे घोसों जाय आम्ही सर्वारी पवित्र।